खरें म्हणून जाल्यार स्पोर्ट ऑथॉरिटी पळय आसा ब्युटी तुमी पणजी तुमी ब्युटी करता कसले ब्युटी करता तुमी स्मार्ट सिटी करता तुमी स्मार्ट कसले करता हे स्मार्ट हे डटी स्मार्ट हे जालें तुमचें डटी एरिया तुमची अशी कशी दिसता हे अशा रितीन तुमचें काम चालू आसा बारीक बारीक तुमी पळोवपाक गेले न्ही जाल्यार तुमी पळयना तुमचो तो कन्सर्न मॅडम तुमी आयज हांगा कंपलार न्ही आमकां एक हे पळोवपाक लागूनच आमी हांगा येयले आनी खुबशे जाणांनी सांगलें म्हाका दर्याचे देगेक तुमी पळया कितले सुंदर हे केल्ले आसा हे फातर अशें घालून हे सगळे भरलेले आसा सांजेच्या वेळार लोकांक हांगा बसपाक लागून केल्या कचऱ्याचे पळयल्या तुमी कचऱ्याचे हे अशे बॉक्स हे जे कचऱ्याचे बॉक्स आहा हे कचऱ्याचे बॉक्स सगळ्या कडेन टायटलान मुद्दम तशे बसयल्ले आसा हे आमकां दिसून आयले पण कितली तरी बुरशापणां आसा हे हांगा दिश्टी पडटा आमी हांगासर बारीक बारीक पळयलें जाल्यार पळया स्पोर्ट ऑथॉरिटीचे जे आसा स्पोर्ट ऑथॉरिटी त्या लोकांक खरें म्हणून जाल्यार हांगासर न्ही बारकायेन पळोवपाक जाय गरजेचें आसा आमी हांगासर पळयता आमकां न्ही थंयसर न्ही टाकयो व्हडल्यो उडयल्ल्यो आमकां दिसल्यो व्हडल्यो टाकये जेन्ना आमकां उडयल्ल्यो दिसले हे तुमकां दाखयता हांव ह्यो तुमी हांगासर टाकयो जर पळयल्या येद्यो मोठ्यो 10,000 लिटराच्यो ह्यो टाकयो पिड्ड्यार जाल्यो ह्यो काडल्या आनी हांगा उडयल्या हांगासर हे पळयल्या हे सगळे घाण ही सगळी घाण हांगा उडयल्या हे सगळे हांगा काडल्या हांगा न्ही स्विमींग पूल केल्लो आसा स्पोर्ट ऑथॉरिटीन हो स्विमींग पूल केल्लो आसा आनी हेच्या भितर कितें डस्ट आसता हेंचे ते सगळे कशा रितीनी उडयला तुमकां दाखयता हे पळय हे भितर काम करून न्ही हे सगळे घाण जे आसा हे अशा रितीनी भायर उडयता हांगा सगळ्या कडेन भुरगे वयता तुमकां दाखयता हांव ही आतां म्हाज्या हातीन बडी आसा हो पळया हो न्ही हो भितर वचपा सारको हांगा समज हे दलदल कशें आहा हे जे दलदल कशें आहा एका तो भुरगो खेळटा जावं भोंवता भितर पडलो जाल्यार तो भितर येता ना हेजेर वयर कवर ना काय ना भितरली घाण तुमी सगळी भायर उडयता भायर उडोवन तुमी कितें दाखोवंक सोदता तुमी तुमचें घर तुमी स्वच्छ करता आनी भायर तुमी घाण करता तुमी पळयलें हे दलदल कशें आहा तें ह्या दलदलान एखादो भुरगो पडलो आनी हांगा ह्या जर वाठारान कोणूच जर ना आवाज करून सुद्दां कोण पावलो ना जाल्यार त्या भुरग्यान करचें तेणें वचपाचें वयर सोमतें चंद्रार वचपाचें ही सगळी अशी घाण हे सगळे घाण करून सगळे दवरलेले आसा ही खरें म्हणून जाल्यार स्पोर्ट ऑथॉरिटी पळय आसा ब्युटी तुमी पणजी तुमी ब्युटी करता कसले ब्युटी करता तुमी स्मार्ट सिटी करता तुमी स्मार्ट कसले करता हे स्मार्ट हे डटी स्मार्ट हे जालें तुमचें डटी एरिया तुमची अशी कशी दिसता हे अशा रितीन तुमचें काम चालू आसा बारीक बारीक तुमी पळोवपाक गेले न्ही जाल्यार तुमी पळयना तुमचो तो कन्सल्टंट पळय आसा तो आज पर्यंत लोकांक कोणाक दिश्टी पडोंक ना आज पर्यंत लोकांक कन्सल्टंट दिसूंक ना ह्या रेब्याची अशीच आसा हांगा बरे भुरगे न्ही यूथ भुरगे येवन बसतात हांगासर खेळटात हांगासर वाऱ्याक हांगा ट्युरिस्ट लोक येता ते भोंवता आनी हे गलीची एरिया तुमी सगळे हे अशें करून दवरला हे कोणाक लागून हे कित्याक लागून हेजेर खरें म्हणून जाल्यार सरकारान बारीकानी पळोवपाची म्हणजे मिनिस्टराक रिक्वेस्ट आहा बाबा असो बी भोव इलेक्शनाक जेतात मारून भोव नाका ही बारीक बारीक सगळे साफसफाई करपाची तुजे ऑफिसर पळय आहा तांकां हे सगळें दाखय कोणाचो जर इन्सिडेंट जालो कोणी जर खंय बुडून पडून मेलो जाल्यार एका जबाबदार कोण तुमीच जबाबदार आसतले मागीर तुमी हात वयर काडटा आनी त्या ऑफिसरांचेर धुकलता पण तुमची जबाबदार जेन्ना एखादें खातें ज्या मिनिस्टरा कडेन आसा तेणें हें बारीकानी खंय कोणें दाखयलें आमचे सारके म्हणजे सोशल वर्करांनी जर दाखयलें जाल्यार तेंच्यांनी पळोवपाचें आसता आनी तेजेर कारवाई करपाची आसता जाता तितले बेगीन आनी ही कारवाई करची हें बरें जावचें हें आमचें तुमचे कडेन मागणें कित्याक हांगा जायते भुरगे येवन खेळटात सगळे भुरगे हांगासर अशे येवन सांजेच्या वेळार बसता जाणटी नेणटी हांगा येता कितें एक वारे दर्याचे आमच्या गोंयान एक हेच आसा दर्याचे वारे मेळ्ळे की हेल्थाकूय बरें म्हणून आनी हे हेल्थाचे वारे बरे घेताना तुमची घाणूय घेवप आमी तुमची घाणूय घेवप ह्या स्मार्ट सिटीन स्मार्ट सगळे करा तेन्नाच देव बरें करूं तुमकां